mixed-use settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. तेन्नाय तुमकां रिकॉग्नायज जावंक शकता तुमी तो ते मेंटेन दवरपाक तुमची कितें तयारी मेंटेन दवरपाक जर आतां पळोवपाक गेले जाल्यार आफ्टर इलेक्शन एकूच पॉलिटिकल पार्टी आसा जी पार्टी नॉन स्टॉप ग्राउंडाचेर काम करता, नॉन स्टॉप लोकांचे विशय घेता, इश्यूज घेता, लोकांचो आवाज म्हणून आसा. आमचो आमदार असेंब्लीन आवाज काडटा आनी आमचो प्रयत्न इतलोच आसा की मॅक्झिमम लोकां कडेन पावपाचे, मॅक्झिमम गोंयकारांचे विशय आसा, इश्यू आहा ते हायलायट करपाचे, सॉल्व करपाचे, असेंब्लीन वचून मांडपाचे, तेजेर अश्युरन्स घेवपाची आनी तेजेर सोल्युशन हाडपाचें. सो आमकां तरी दिसना की असो टायम येतलो की रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जो शेअर आसा, वोट शेअर आसा तो देंवतलो म्हणून. कित्याक आयज जर आमी गोंयांत पळोवपाक गेले, असेंब्लीन सुद्दां जर पळोवपाक गेले जाल्यार देर इज ओन्ली वन ऑपोजिशन, दॅट इज आरजीपी, जी एक्चुअल ग्राउंडाचेर आनी असेंब्लीन ह्या बीजेपीक फायट दिता आनी ज्या पार्टीक बीजेपी सामकी भियेता. आनी तेकाच लागून आमकां आडोवपाक लागून आमच्या भुरग्यांचेर हल्ले जातात, आमच्या भुरग्यांचेर केसीस जाता, आमच्या भुरग्यांक धमक्यो येतात, ऑफरी येतात, हे सगळे गजाली जाता. सो आमकां पूर्ण खात्री आसा की आमी जो आमचो वोट शेअर आसा 10% तो वोट शेअर वाडोवन आमी सरकार करतले ह्या गोंयांत. आमकां इतली खात्री आसा की जे गोंयकार आमकां भुरगे म्हणून पळयताले, इमॅच्युअर म्हणून पळयताले, नाल्यार हे भुरगे कितेंय करतले म्हणून पळयताले, नाल्यार थोडे आमकां वोट स्प्लिटर म्हणून जे पळयताले, सगळ्यांचे जे डावट आसा ते क्लियर जाला आसतले. आयज सगळ्यांक कळ्ळां आसतलें की आरजी पार्टी हे कितें. स्टेट रेकॉग्नायज पार्टी पयल्याच इलेक्शनाक जॉब म्हटल्यार जोग न्हू. कितलेशाच पार्ट्यांक कितलीशी वर्सां 10-15 वर्सां लागली. आयज जर पळयत आमी जाल्यार दुसरी पार्टी खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी तिचो ऑल ओव्हर गोवा एक्झिस्टन्स ना. आयज इतले ग्रँड ओल्ड पार्टी म्हणणारे स्वताक आयज कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक भियात. आयज तेंच्या कडेन कॅन्डिडेट ना लोकसभेक घालपाक. ही परिस्थिती आयज त्या पार्ट्यांची जाल्ली आसा. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन 19 डिसेंबराक आमच्या गोंय मुक्ती दिसाक 2 कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले. कोणाचो बोवाळ ना, पार्टीन कसले डिफरन्सीस ना, कोणे रिवोल्ट करूंक ना, कोणे तेजेर अविश्वास दाखोवंक ना. प्रत्येकान ते एक्सेप्ट केले. प्रत्येकान कित्याक हो डेमोक्रेटीक प्रोसेसान तो कॅन्डिडेट दोनूय सिलेक्ट जाल्ले. सो आमी पूर्ण लोकांक खात्री दिता की ही पार्टी कमी जावपाची ना. हो सपोर्ट लोकांचो वाडत रावतलो. आमकां नक्की खात्री आसा, आमकां गॅरंटी आसा आनी ही पार्टी फक्त ग्रो जातली आनी एक दीस ह्या पार्टीचो सरकार गोंयांत आसतलो. ह्या पार्टीचे दोनूय MP पार्लिमेंटान बसतले आनी गोंयांक लागून आनी गोंयकारांक लागून उलयतले. थँक्यू. सगळे प्रेस भावांक माय मोगाचो येवकार. 75th रिपब्लीक डेची सगळ्यांक उणीत परबी. आतांच मनोजान एक मोठो अनाउन्समेंट जो केल्लो आसा 2017च्यान, जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स स्टार्ट जाली आनी 2022चे इलेक्शन आमी लढले. तुम्ही पळयलां आसतले खुबशे अप्स डावन्स आमकां येयले, पण आमी केन्नाच एकामेकाचो हात सोडूंक ना. आमी घटमूट रावले आनी हो जो पक्ष आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो घडयलो. तो घडयल्या नंतर 2022चे इलेक्शन लढले. इलेक्शनान आमकां खूब मोग मेळलो गोंयकारांचो, ज्या मोगान आमकां 10% वोट शेअर गावलो आनी गोंयची आमी तिसरी पार्टी जाली जे हायेस्ट वोट शेअर आसले, थर्ड हायेस्ट वोट शेअर. तशेंच फर्स्ट हायेस्ट आमचे रिजनल पार्टी वोट शेअर आसले. आनी तेन्ना खूब जाण हेच्या पयलूय आमकां खूब कितें म्हणटाले की हे कितें येयल्या, हे भुरगे कितें करपाक शकता, हे बेश्टे उलयता, मात कांय करपाक शकना. पण सगळ्यांक सांगपाक सोदता, जेन्ना हे इलेक्शन जालें तेन्ना सगळ्यांची तोंडां बंद जाली. अजून पासून खुबशे जाण हे उलयत आसता, अजून पासून थोड्यांच्या तोंडान तेच चालू आसा. पण परत एकदां सांगपाक सोदता, आमकां लायटली घेवं नाका. आमी हेच्या पयलूय त्याच पद्दतीन काम केल्लें आसा आनी आतां हेच्या फुडेंय त्याच पद्दतीन काम करतले. जेन्ना हांव निवडून येयलो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर निवडून येयलो आनी जो आमकां आयडेंटिटी एक रेव्होल्युशनरीज म्हणून मेळ्ळी, आयज खंय ना खंय ती विधानसभेन आमकां ती रिप्रेझेंट करपाक मेळटा. आनी लोकांचे जे विशय आसा, गोंयकारांचे जे जितले विशय आसा, प्रत्येक गोंयकार आमकां कितें कितें सांगता ते आमी खंय ना खंय ते मांडपाक शकता. आयज एक प्राउड मुवमेंट आसा तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी. आमची जी मोगाची पार्टी आसा, गोंयकारांची मोगाची पार्टी आसा, ती स्टेट रिकॉग्नायज पार्टी जाल्ली आसा. आनी इतलो व्हडलो दीस जो रिपब्लीक डे आसा, ज्या दिसा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आमकां रिप्रेझेंट केलो डॉक्टर भीमराव आंबेडकरान. तेणेन आमकां हो कॉन्स्टिट्यूशन दिलो आनी त्याच दिसा आयज आमी हे डिक्लेअर करता की
गोंयची एक रिजनल पार्टी स्टेट रिकॉग्नायज पार्टी जाल्ली आसा आनी रिकॉग्नायज करपाक लागून इम्पॉर्टंट कितें आसा जेन्ना आमी पार्टी म्हणटात पार्टीक खूब इम्पॉर्टंट तें म्हणजे सिंबॉल आयडेंटिटी कोण दिता सिंबॉल दिता प्रत्येक पार्टी आख्खे इंडियेन तुमी पळयता आसतल्यार डिफरंट सिंबॉल्स आसा पण एक गोंयचो मोगाल आनी गोंयच्या मोगान आमी रिप्रेझेंट केले गेले ते इलेक्शन आनी हांव डिक्लेअर करपाक सोदता एक प्राऊड मुवमेंट जो आसा गोंयकारांक परत एकदां आमचो सिंबॉल रिजर्व जालो आसा तो म्हणजे फुटबॉल आनी ह्या फुटबॉल सिंबॉलान आमी हें जे इलेक्शन आसा फुडली जितली इलेक्शन जातली ती इलेक्शन आमी फुटबॉल सिंबॉलाचेर कंटेस्ट करतले गेले ते इलेक्शनूय आमी फुटबॉल सिंबॉलाचेर कंटेस्ट केल्ले आनी 10% वोट शेअर गावलो हांव निवडून येयलो आमकां आयडेंटिटी हो जो फुटबॉल आसा ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आतां आयडेंटिटी आसा आमचे फुडली अस्तित्व घडोवपाक लागून गोंयकारांचें अस्तित्व जो अस्तित्वाक लागून आमी झुजता गोंयचें अस्तित्व आनी गोंयकारांचें अस्तित्व आनी हें फुडें व्हरपाक लागून हो जो फुटबॉल आसा हो आमकां डायरेक्शन दितलो हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन जेन्ना जेन्ना फुडली आमची इलेक्शनां जातली दर आतां लोकसभा इलेक्शन फुडें झेडपी इलेक्शन आसतलें परत असेंब्ली इलेक्शन आसतलें सो ह्या इलेक्शनाक आमचो गोंयकारांचो तुमी सगळ्यांक खबर आसा ही गोंयकारांची आयडेंटिटी आसा फुटबॉल म्हटल्यार गोंयकारांची आयडेंटिटी आनी हे आयडेंटिटी फुडल्या इलेक्शनाक तुमी मतां मारची आनी सपोर्ट करचो कित्याक आमकां जाय की आमचे गोंयकार जी आमची गोंयकारांची आयडेंटिटी आसा ती फुडें वचपाक जाय आनी लोकांचो जो मोग आमकां हेच्या पयलीं मेळिल्लो आसा हेच्या फुडेंय मेळटलो हें म्हाका दिसता कारण प्रत्येक कडेन जेन्ना आमी वयता आतां पासून आमी जेन्ना कॅम्पेनिंगाक वयता सगळे लोक आयज खरेंच काळजांतल्यान आमकां मोग दिता आमकां एक आशेची किरण म्हणून पळयता आनी ती किरण खंय ना खंय आयज फुडें वयता आनी स्टेट लेवल पार्टी तशेंच आमचो सिंबॉलूय रेजिस्टर जाल्लो आसा आनी हो खूब गर्वाचो गजाल आसा आमकां सगळ्यांक कारण एक बारीक समाजाचे आमी सगळे जे बांदव आसले ते एकटे जाले खंय ना खंय गोंयांत क्रांती हाडपाक लागून आनी ही क्रांतीचो जो मुवमेंट आसा ह्या पयल्या इलेक्शनाक सिंबॉल रिजर्व जावपाक एक बारीक गोश्ट न्हू आनी तशेंच जे आमची पार्टी रेजिस्टर जावपाक पार्टी स्टेट लेवल रिकॉग्नायज जावपाक ही बारीक गोश्ट न्हू विथावट मनी पावर विथावट मसल पावर जावं विथावट जे चिकन सोरो दितात ते सोडून आसतना आमचे जे मोगान आनी एक अवेरनेस क्रिएट आमी जे केले गोंयभरात हितून आमकां खंय ना खंय हो सक्सेस मेळिल्लो आसा आनी असोच मोग गोंयकारांचो आमकां आसचो आनी अशें आमी फुडें व्हरया हांव मागता आमचो अजया कडेन की तेणें फुडले क्षण आमकां सांगचे